जो लोग को ग्रिल्ड चिकन खाने नहीं आता ना, उनके लिए ये बेस्ट है। उपाशी हांव भोंवता काच्यान बोल्सान नाताणे पासून ना रस्त्यार चलताना तेका पळयतोच सगळें तूप गेलें उडोवन मोगान हांव गेलो बुडोवन रोजालिना रोजालिना कित्याक म्हाका तूं गो पळयना सपनां तुजीं न्हिदोंक दिना अशें करिनाका म्हाका मारिनाका ओ रोजालिना सैलेड है ना, अच्छा बना। बहुत अच्छा। गेलो